सो बेसिकली आज आम्ही वर्चुअल ब्लड बँक म्हणून लॉन्च केला आणि हे वर्चुअल ब्लड बँका कॉन्सेप्ट म्हळ्यार आमकां इन द नेक्स्ट 90 days वी आर गोइंग टू गो इन द एंटायर कॉन्स्टिट्युएंसी आमगे 7 विलेजींनी सुराले, कोलवा, बाणाले, वार्का, ओर्लीम, कार्मोना आणि कावेलोसी आणि हे वाड्यांनी सुमार 150 वाडे आहे. वाड्यांनी आमकां डोनर सोदपाक ब्लड डोनर आणि जे ब्लड डोनर आसता तेची लिस्ट तयार करपाक ताकी एक वाड्यान डोनरा लिस्ट तयार करून एक वर्चुअल कॉन्सेप्ट सो कोणाकूय आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी केन्नाय रोगोच जाय पडटा एमर्जन्सी जाता जाल्यार तो आमगे वर्चुअल ब्लड बँकाक कॉन्टॅक्ट करून डोनरा थ्रू तेका ब्लड मेळटलें प्लस डोनर अवेलेबल त्या वखदां ना जाल्यार आमकडे कार्ड आसतली. हे भाशेन आज सुमार आमी मोर दॅन आय थिंक कितल्यो युनिट्स आज डोनेट केले. आमी एक मेंबरशीप ड्रायव कॉमेस केल्या टू बी अ मेंबर ऑफ ए वर्चुअल ब्लड बँक म्हणजे रोगोत डोनेट केले म्हणटकीर तेंगे जे कार्ड आहा ब्लड डोनेशन कार्ड ते आमकडे वर्चुअल बँका कडेन ते डिपॉझिट करतले आणि एक सायन मान घेतले की मुखार केन्नाकूय तेंका डोनेट करपाक खुशी आहा जाल्यार वी आर एबल टू कॉन्टॅक्ट देम. सो दीस इनिशिएटीव इज अ ब्रॉड इनिशिएटीव. आज आमी बाणाले कॉन्स्टिट्युएंसीन आमी लॉन्च केलो. दीस इज अ स्टेट लेवल इनिशिएटीव. अशें करून आख्खे स्टेटीन सब हेल्थ सेंटर्स आहेत थिंगा सरकारान असो करूंक जाय आणि इन्फॉर्मेशन अवेलेबल आसपाक जाय इन अ डिजिटल मेथड. आज आमी मॅन्युअली हे तयार करून व प्रोमोट करून आज आमी लॉन्च केलो. In the next 90 days, if all goes well, we are going to try to have an app, and that app will be for the people of Benaulim constituency. सगळ्यांकूय ॲप अवेलेबल आसतलो आणि थ्रू आवर सिस्टम कोणाकूय रोगोत जाय केन्नाय कितें ब्लड रिलेटेड इश्यू जाय फॉर द पीपल ऑफ बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएंसी वी आर गोइंग टू हॅव दीस ॲप बेस्ड सपोर्ट. द मेसेज टू गोवा अँड गोवन्स एट लार्ज इज आज बाणाले कॉन्स्टिट्युएंसी लोकांनी म्हाका निवडून हाडले म्हूण म्हज्यांनी एसोले युनीक वेज ऑफ इम्प्लिमेंटींग थिंग्स आज एक्झिक्यूट करूं जाता. हांव लोकांक मागोता जे भाशेन बाणाले लोकांना आमकां चान्स दिलो, आम आदमी पार्टीक आजीक चान्स दिलो, म्हाका चान्स दिलो, तेच भाशेन गोंयच्या लोकांनी आमकां एक चान्स दिवचो ताकी जो सरकार ज्यो वस्त कोना सामान्य मनशा पासत ज्यो वस्त करूंक पावना त्यो वस्त आज आमी बाणाल्यांक कोण दाखयल्याय आनी त्योच वस्तू गोंयभर कोण दाखोवपाक आमकां उमेद आहा. आमगे उमेदीक टँक दितो जाल्यार लोकांना आमकां सपोर्ट करूं जाय दुसरे कॉन्स्टिट्युएंसीन आणि हे प्रोग्राम जे आहाय आमी दुसरे कॉन्स्टिट्युएंसीन गोंयभर व्हरपाक रेडी आसतले.